विशयाचेर आता मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा जाल्या आनी मुख्यमंत्र्या कडेन पूर्ण तरेन उलयला. एक आसा की धर्मा भितर फुटाफूट जावंक जायना. खंयचोय धर्म आसूं, गोवा बिलिव्स इन कम्युनल हार्मनी आनी ताच्या खातीर एकामेकाचो धर्म आमी सांबाळून घेवप, एकामेकाक रेस्पेद दिवप हो खूब इम्पॉर्टंट आसा. काप्रेश्वर देवस्थानाचो जो विशय लोकांनी पॉलिटिकल करपाचो गेलो, कन्सेंट आसा, हें सगळें फाटल्या विचाराचेर वचना. फुडें सांगता आसतना एकूच की देव काप्रेश्वर आमीय मानतात आनी देवा भितर धर्म जात काय नासता. एक कोण म्हणटले की हे जातीचे त्या जातीचे, देव केन्नाच्यान जात पळोवंक लागलो. हे घडयल्ल्यो राजकारण्यांनी केल्ल्यो गजाल्यो ज्यो एक येतात तातूंत धर्मा भितर फुटांतर जाता. आनी हो धर्म एक मुख्यमंत्री आनी हांव एक पेजीर आसा की धर्म भितर फुटूंक जायना, खंयचो धर्म आसूं गोंयांत. आनी ताज्या खातीर जी वेवस्था जाय ती करपाची गरज आसा. थंय दोन गट आसा. एक गट जो पयलीं आशिल्लो, जो आपले विचार मांडटा की थंय कितें तरी परत घुमटी तरी येवकूच जाय अशें म्हाका आयकूंक येता. समज घुमटी येवपा जाय थंय कितें करप. आनी दुसरो ग्रूप आसा जे म्हणटात की देवस्थान थंय पूर्ण योग्य तरेन परत सारकें जावपाक जाय, जंय ब्राह्मण आसा आनी देव काप्रेश्वराची मुर्ती परत थंय स्थापना जावपाक जाय म्हणून. सो हे दोगांचे विचार पळयले, दोगांकूय प्रसाद जाल्ले आसा. आनी मुख्यमंत्र्याचे आनी आमचे एकूच आसा की समज हे विचार फुडें व्हरतले जाल्यार जंय काप्रेश्वर देवाचे स्थान आशिल्ले, जे आज ते घुमटी घालूंक सोदता, थंय त्यो बिल्डरा कडेन उलोवन योग्य ते 10 स्क्वेअर मिटर 10-12 स्क्वेअर मिटर योग्य करून ती व्यवस्था मार्क करून थंय घुमटे खातीर थंय व्यवस्था स्थापना करून दिवप. हे मुख्यमंत्र्यान म्हणलां करून घेवया. बिल्डरांकडे उलोवन आमी ऑलरेडी उलयले आनी ताका सांगलां की 10-12-10-15 स्क्वेअर मिटर कितली जाता इतली आमकां एरिया दिवची, जातूंतल्यान ते घुमटीची स्थापना करपाक येता. तशेंच बाकीचे आमचे भावीक जे आसा ते थंय देवूळ बांदूंक सोदता, ते समज थंय देवूळ बांदूंक सोदतात जाल्यार तांकांय थंय व्यवस्था करून दिवपाची सरकार करून घेतलो. दोनूय सायडीक सरकार जाय जाल्यार बांदून दितलो आनी दोनूय सायडीक जाय समज सगळ्या लोकांचे समज कोण कोण कॉन्ट्रिब्युशन करूंक सोदतात तांणी अवश्य करचें. शेवटी सरकाराचो रोल जो आसा तातूंत मुख्यमंत्री आनी आमी एक ठाम आसात की धर्म फुटांतर जावचें ना जाल्यार हे विचार सारके सामुहीक घेवन सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची गरज आसा. तरी कोण आनी कितें करतलो जाल्यार मागीर तांकां आमी कांय म्हणूंक शकनात, कित्याक हाच्या फुडें आनी कांय वाट ना. ताच्या खातीर दोगांचे प्रसाद जे जाले, दोगांचे विचार समज धरले, दोगांकूय व्यवस्था करून दिवपाची. हांगाय एक बिल्डरांकडे उलोवन रस्त्यार येवंक मेळना. तुम्ही पळयतात GNH.